मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांक बावडता सताच्या हे कार्यक्रमाक हांवें तुमकां स्वागत करता. परत ताचे तुमच्या मुखार येवंक आमकां हो वेळ सुम्यान फावो केल्याक सुम्यान देवकां अर्घन दितना आमच्या मद्याचे आसा. ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवचे खातीर पास्टर सुनील डिसोजा बेतल सभेस वडील तशेंच पास्टर मॅक्सीन आमच्या मदें आसात. आमी दोगांयकी जेवशान हांव स्वागत करता. मोगाचेनो हाच्या पयलींच्या कार्यक्रमांत आमी खंडीत समजता तुमी ह्या विशयांत सत जाणां जाल्यात आनी ह्या मुखांत तुमी आशिर्वाद जोडला आमी जाणा जाता. मोगाचेनो आयचे दिसा आमी मोरया मायेच्या विशयान आमी जाणा जावया. पवित्र सभेंत ह्या क्रिस्त जेजू तेजो पात्र आमी जाणा जायचे. त्या देखून हांव पास्टर सुनील विचारता, मोरी कोण जावन आसा आनी पवित्र सभेंत तिचो पात्र कितें? मोरी माई एक बागी स्त्री जावन आसा आनी जुजेची ती पतीण म्हणून आमी देवाच्या उतरांत आमी पळयता. माथ्यावाच्या शुभ वर्तमान पयल्या वचपरून 18व्या वळींत जुजे सांगता तिका करार जाल्लो म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा. तशें पवित्र सभेंत तिजो पात्र अति उन्नत जावन आसा. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत ताची सेवा आरंभ केला तेन्ना जेजूच्या सेवेन ती एक प्रोत्साहीत दिवची एक स्त्री जावन आसली. मस्तू जेजू क्रिस्ताक ती प्रोत्साहीत दिल्या तेणें. आनी आमी जुवांच्या शुभवर्तमान 2ऱ्या वस्पुरांत 1 ते 12व्या वळींत खाना गांवच्या काजारांत जेजूक आपोवणें दिल्लें, जेजूच्या शिसांक आपोवणें दिल्लें आनी मोरयेक आपोवणें दिल्लें. आनी थंयसर दाकांचो रोस उणो पडलो म्हणून आमी पळयता. तेन्ना ती जेजूक ती सांगता की तिका हुस्को आसलो लोकांचो, एक बर्डन आसलें आनी ती सांगता की तांकां दाकाचो रोस उणो पडला. आनी ते जेजू म्हणटा, स्त्रिये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? आनी तक्षण जेजू कांय कितेंच करिना, पूण ती त्या कामेल्यांक सांगता की नौकारांक, तशें कामेल्यांक ती सांगता तो कितें सांगता तें करा. म्हळ्यार तिका स्पश्ट कोत्ता आसलें जेजू कितें सांगता तें आमी हर एकल्यानी करूंक जाय म्हणून. तिणें बरी देख थंयसर दिली. म्हळ्यार ती सगळे कामेल्या सांगता, हांव सांगता कितें करा म्हूण सांगना ती, तो कितें सांगता जेजू कितें सांगता ती करे. बरीशी एक देख थंयसर मोरया मायेन दिवची आमी पळयता. आनी धनभुजच्या कृत्या पयलो वस्वार 13व्या आनी 14व्या वळींत आमी पळयता. पेंतेकोस्ता दिसा शिस जेजू पुनर्जीवन जावन स्वर्गारोहण जाल्ल्या उपरांत 10 दीस ते मागणें करनासले. आनी त्या मागण्यांत मोरयेन थंयसर भागीदार जाल्ली. मोरी कळनासतना शिसां सांगता 120 शिसां सांगता मागणें करतले म्हणून आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा. तशें मोरयेचो एक उत्तम पात्र आमकां पवित्र सभेंत आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा. पास्टर मॅक्स, हांव तुमच्या लागीं विचारते आसा. म्हळ्यार जेजूचो जल्म ह्या संवसारांत म्हळ्यार जेजू घेवची वाट देवान कशी विंचून काडली मोरया मायेक? जेजून ह्या संवसाराक येवच्या विशयांत आदल्या तेस्तामंतांत ती मुस्तू प्रवाद्यांनी प्रवाद केल्लो. आयसाया प्रवादेन मागीर जोएल प्रवादेन सुमार प्रवादेन प्रवादी केल्ले. पूण जेजू देवाचोच पूत जाल्ल्यान ताका एक सैमीक जिवितांत ताका जल्मोंक जावना. देखून पवित्रात्म्याद्वारे ताका जल्मोंक जाय आसलें. कित्याक गे म्हळ्यार सैमीक रितीनी अगर जल्मलो जाल्यार ताका आदावाचें शिराप आनी आदावाचें पाताक ताजे थंय आसता आसलें. जशें आमचे थंय आसलें तशें ताजे थंय आसता आसलें. देखून आंज बडो गब्रियल मोरयेक तुमी सांगचे बरें म्हळ्यार मनशा संबंधाद्वारे तो जल्मलो जाल्यार वय ताचेर पातक आसता आसलें. आमच्या रेसलें पातक काडची तिका ताका खंयचोय वय अधिकार आसतो ना. वय तशें जाल्ल्यान आंज बोडव्यान मोरयेक भेट दितना ताणें सांगलें तुजे थंय पवित्र आत्मो येतलो आनी पवित्र आत्म्याद्वारे तूं गर्भस्थ जाताली. तशें जाल्ल्यान कोलोय संबंद नातलो. जॉन तिजो जुजे ताजे थंय करार जाल्लें जाल्यार तांचो कोलोय संबंध नातलो आनी पवित्र आत्म्याद्वारे जेजू जल्मलो. वय तशें जाल्ल्यान ताजे थंय खलय सैंबाचें पातक नातलें आनी सैंबाचें शिरापी नातलें ताजे थंय. तशें जाल्ल्यान जेजून आमच्या खातीर एक सोडोणदार जावनचें एक अधिकार ताका मेळ्ळा. म्हळ्यार मोरयेच्या उदारी जेजू ह्या संवसाराक आयलो. आयलो. मोरयेच्या उदारी म्हळ्यार
देवाचो पळयत न्हू लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो वसवार 38 वड लूक 135 लूक 135 लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो वसवार 30 आनी 5 वडीत पळयता आमी पवित्र आत्मो देवाचो पवित्र आत्मो मोरयेच्या गर्भांत येता आनी त्या वरवीं ती गर्भेत जाता म्हळ्यार जुजे आनी मोरी हांगासर मेळोन ती युनियन जावन जेजू जल्माना ती युनियन जावन जल्म म्हळ्यार आदांचे पाताक ह्या रगात तांच्या जेजूच्या कुडींत येवंक साद आसलें वय देवाचो पवित्र आत्मो तिच्या कुडींत आयिल्ल्या वरवीं जेजू जल्माता तशें जाल्यार जेजूच्या कुडींत वळच्या रगात बापाच्या रगात आतां जेजूचे DNA परीक्षा केल्यार बापाचे DNA मेळटा आसलें आदामचे DNA मेळना ह्या जुजेचे ह्या मोरयेचे DNA थंयसर मेळना समजलें न्ही ताजें रगत पवित्र 100% पवित्र रगत जावन आसलें त्या रगताक पाताकडची सकत आसली त्या वरवीं कालवारी कोर्साचें तें पवित्र रगत आमच्या सगळ्या मनशा कुळा खातीर ताणें वरायलें त्या रगता वरवीं आमकां सोडून मेळटा मोरये विशयांत तिसं कांय तुज्या जल्माचो विवार सांगेत गे असं मोरये खंयच्या घराण्याची जावन आसा मोरी आतां आमी मातेच्या वांजलांत आनी लुकाच्या वांजलांत आमी पळोवंक जाल्यार थंय वंशावळी दिल्या मातेच्या वंशावळेंत मातेच्या वांजलांत वंशावळी पळोवंक गेल्यार आनी लुकाच्या वंशावळेंत लुकान बरयल्ल्या वंशावळेंत पळोवंक गेल्यार जुजे आनी मोरी दोगी जाण दाविदाच्या वंशांतल्यान आयिल्ले दोगी जाणां तशें जाल्ल्यान ती एक लेवी कुळयेची जावन आसली ती आनी जुजे जावन आसलो जुडा कुळयेचो जावन आसलो त्या म्हळ्यार जुदाच्या हांच्या आब्रामाच्या आनी जुदाच्या कुळयेंत जावन ती आयिल्ली वय वय आनीक विशय सांगचे जाल्यार मोरी दाविदाच्या घराण्याची जावन आसली आब्रामाच्या संततेची ती जावन आसली जाल्यार हे मोरी आनी जुजे आनीक आमी कळटा की केदाळा गब्रियल बडवो मोरये लागीं एक संदेश हाडून येता तिणें नेगार करूंक साद आसलें कित्याक हर एकलें की स्व इच्छा म्हण देवान दिल्या जेजू तुज्या सोडवून तुज्या गर्भांत जल्म घेवंक आसा म्हणटा आसतना तिणें स्विकार करूंक साद आसलें नेगार करूंक साद आसलें कित्याक लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयलो अवस्वारांत आमी 36-37 उतार वाचता आसतना तुज्या शब्दा प्रमाण म्हजी तें जावं 36-37-38 उतार सांगता तुज्या शब्दा प्रमाण म्हजी तें जावं ती देवाची खुशी स्विकार करता तिका नेगार करूंक साद आसलें एका तिणें नेगार केल्लें जाल्यार तिच्या जाग्यार अनेकली स्त्री आसती आसली कशी जशें आब्रामाच्या टायमार उत्पत्तींत 12 वर्स पयली तिसरी वडो आब्रामाक देवान तूं तुजें घरदार तुजें कुटुंब तुजो देश स्वदेश सोडून तूं वचो हांव दाखोवचें त्या गांवांक हांव तुका आशिर्वादीत करता म्हूण सांगता आसतना आब्रामान स्विकार करीत आसलें नेगार करीत आसलें नेगार केलेले आज भावार्थाचो बापूय दुसरो आसता आसलो तशें मोरी आब्रामाच्या संततीची दाविदाच्या घराण्याची संततीची जावन आसली जाल्यार तिका देवाच्या उतर स्विकार करूंक या तिरस्कार करूंक तिका अधिकार आसलो स्वतंत्र आसलें एका तिणें तिरस्कार केल्ले देव वत्ताय करनासलो आनी स्त्रीक देव सोदतो आसलो जशें आफ्रिकाक मिशनरी हे इव्हँजलिस्ट धाडच्या खातीर आमी आयकल्लें देवान मुस्त जाणांक आपयलें आफ्रिकांत वच आनी सुवार्ता प्रगट कर म्हूण पूण कोणी आफ्रिका वचूंक आयकनातले पूण केदोळा देवान रेनार्ड बॉंक एक उलो मारलो गे ताका आपयलें गे तो सांगूंक लागलो वय हांव वेता म्हणा लागलो आनी तो गेल्ल्या उपरांत मिलियन लोकांक ताणें सुवार्ता दिवन तांकां देवाच्या राजांत ताणें हाडयलें तशेंच मरयेच्या पयलें देवान कितले जाणांक आपयलां गे तें आमकां गुतूना पूण मरयेक आपयतना तिणें बावडताचीं उतरां उलयलीं ती तिणें सांगलें तुज्या उतरा प्रमाणे म्हज्या जिवितांत जावं म्हणून वय मरयेन ताजो देवाचो तो स्विकार केलें आनी ताजे जावन जेजू ह्या संवसाराक येवंक वाट जाली वाट जाली आतां जेजूच्या उपरांत म्हळ्यार लोक सांगता जेजूच्या उपरांत मरयेक दुसरी भुरगीं आशिल्लीं म्हूण सांगून ह्या विशयान पवित्र पुस्तक कितें सांगता खंडीत जावन देवाच्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा जेजू क्रिस्त जल्म आतां पर्यंत मात्र
मोरयेचे आनी जुजेचे एकवट जावंक ना, कुडीसो एकवट जावंक ना. आमी उतरांत वाचल्यार मात आमकां कळटा. आमी माथेवाचें शुभ वर्तमान पयलो वसवर 18 वाचया. क्रिस्ताची जनान हे फरी जालें, ताचे माते मोरयेक जुजा लागीं करार जाल्लें, पूण ताच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्यान गर्भेस जाली. ओके, लग्ना पयलें पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जावली. म्हळ्यार जेजू जल्मता पर्यंत अवकार 24 आनी 25 वासात पयलो वसवर माथेवाचें शुभ वर्तमान. जेजू निधन उठतस सरस्वती दुतान फरमायल्या प्रमाणे केलें. मोरयेक आपली पत्नी म्हूण ताणें आपल्या घरांत हाडली, पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर ताणें तिथे लागीं संभोग केलो ना. ताणें ते प्रसूत जायसर ताणें खंयच्या वता सांगता तिच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ते प्रसूत जायसर तेणें कितें केलो ना. परत्यान वाचता तें उतार. पूण ती आपल्या पुताक प्रसूत जायसर प्रसूत जायसर ताणें तिचे लागीं संभोग केलो. जुजेन तिचे लागीं संभोग केलो ना, उपरांत केला म्हणून जालें. होय, ते मात्र नाही. आतां जेजू बायबल सांगता जेजू हर एक जाग्यार वेताना मुस्तू असर्यां केलें जेजून. पूण ताच्याच गांवाक वेताना तांणी सवाल करूंक लागले ते, वो जेजू आमी वळखता, आच्या भावांक आनी भयणींकय आमी वळखता म्हणून तांणी सांगलें. मार्क 6:1-6 आमी पळयता. वय वय तशें जाल्ल्यान जेजूक भाव आनी भयणी आल्ल्यो. वय आल्लो. म्हणजे ते आनी सविस्तार रितीन आमी समजूचे जाल्यार लूक 2:7 वाचयात. लूक शुभ वर्तमान चॅप्टर 2:7. लुकाचें शुभ वर्तमान 2 वसव 7वी बोळ. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. प्रथम भुरग्याक आतां एका उपरांत दुसरीं भुरगीं आसल्यार प्रथम म्हणलो येना. एकलोच भुरगो म्हणून सांगतात. एकलोच भुरगो देवान ह्या संवसाराक असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. एकलोच पूत, एकलो पूत प्रथम म्हणून सांगना. पूण हांगा प्रथम पुताक प्रसूत जाली म्हणजे अर्थ कितें. पयल्या पुताक उपरांत भुरगीं आसात म्हणून जालें. उपरांत भुरगीं आसात म्हणून आमकां दाखोवन दिता. करेक्ट न्ही. ओके. आनी एक उतार जुवोवचें शुभ वर्तमान 2 वसवर 12वी बोळ. जुवोवचें शुभ वर्तमान 2 वसवर 12वी बोळ आमी आमच्या. त्या उपरांत आपल्या आवयक आनी भावांक आनी आपल्या आवयक भावांक आपल्या भावांक आनी सिसांक सांगाता घेवन शिसांक सांगाता घेवन जेजू कफरनाहूम गेलो. कफरनाहूम गेलो. हांगासर शिस भाऊ आनी आवय क्लियर हांगासर आमकां मेळटा. करेक्ट. शिस ताजे भाऊ आनी आवय. करेक्ट न्ही. हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. आतां मार्क 6 पाश्टान सांगल्या वदलचे उतार 1-6 आमी वाचया. मार्काचें शुभ वर्तमान 6 वसवर 1-6 बोळ. जेजू थंयसर भायर सरन आपल्या सिसांक आपल्या सोंत गांवाक पाटी आयलो. साब्बाचो दीस येताच तो सिनागोगांत शिकोवंक लागलो. ताचें शिकोवण आयकल्यार सभा जाण आजाप जावन म्हणाले, हें सगळें हाका खंयचें आयलें. हाका दिल्या ती जाणवाय कसले जावेत आनी हाच्या हातांनी असलीं आसऱ्यां घडटा तें कशें. हो मोरयेचो पूत एक सुतारी न्हय, जाकोबाचो, जुजेचो, जुदासो आनी सिमावचो हो भाव न्हय, आनी हाच्यो भयणी हांगासर आमच्या शेजारांत आसात न्हय. अशें ताचे विशयान कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुसपडले. आमकां स्पश्ट कळटा हांगासर कितें म्हळ्यार जेजूक दुसरे भाव आसले धाकटे आनी ताका भयण्यो आसले. ते 1 जाण भाव आसले, 4 जाण भाव आसले आनी दोगां वयर भयणी आसले म्हण ह्या उतरा द्वारे आमकां स्पश्ट जाता. धर्मचक्र ते पयलो वसव 13 आनी 14वी बोळ आमी वाचया. शारांत पावतस ते रावतले त्या माळये सालान ते सोडून गेले. पेद्रू आनी जुआंव, जाकोब आनी आंद्रे, फिलीप आनी थोमास, बार्थोलोमेव आनी माथेव, आल्फेवचो पूत जाकोब आनी देशभक्त सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जूद इतले जण आनी जेजूचे माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूच्या बावीत आसले. ते सांगत आसले. तशें जाल्यार ह्या सगळ्या उतरांनी आमकां पळोवंक मेळटा. पयलें जावन जेजूक ती प्रसूत जायता पर्यंत ती अवकार आसली. तिणें जुजे लागीं संबोध करून जुजेन तिजे लागीं संभोग केलो ना म्हणून उतर आतां पळयता हांव. उपरांत ताणें संभोग केला. उपरांत 4 जाणां चेडे भुरगे, दोगां वयर चेडवां भुरगीं ताका जल्माली. ह्या उतराच्या द्वारे आमकां कळीत मेळटा, कळीत जाता. कितें म्हणटात पाश्चात. पळय न्ही. पळय तशें जावन शिस्त दुसरे भाऊ दुसरे जावन आसात. हे आमी समजूचे अती गरजेचें जावन आसा. म्हळ्यार मोरयेन
जेजूको प्रस्तुत जाता म्हणसर ती अंकार आसली अवकार आसली उपरांत तिका भुरगीं जाली उपरांत जुजे आनी ती संगता मेळ्ळी जो जाल्यार करार जाल्लें जाल्यार जेजूच्या जल्मा म्हणसर ती अंकार आसून जेजूक तिणें जल्म दिलो उपरांत तिका दुसरी भुरगीं आसा दुसरी भुरगीं जाली जुजेक आनी तिका भुरगीं जाली ती जुजेची आनी मरी मायेची भुरगीं जावन आसात 4 जाणां 4 जाण चेडे आनी दोगां वयर स्त्रियो जावन आसात स्त्रियो जावन आसा हय पास लोक आतां जायते लोक म्हळ्यार आमी नाना तरेन मागणें करनासात संतां कडेन मागणें करनासात मरये कडेन मागणें करनासात ह्यो हें कितें जावन आसा आतां कितें म्हळ्यार देव एकलोच देवाचे आनी मनशाचो मध्यस्थ एकलोच म्हण पवित्र पुस्तक सांगता आनी जायतो जर ह्या द्वारे मागणें करता ह्या द्वारे मागता आनी तसो पात्र कशें पर्सन हें कालें जाता की म्हळ्यार आतां एका मनशांतल्यान म्हाका मुस्तू कुमोक मेळटा जाल्यार हांव त्या मनशाक मुस्तू रेस्पेक्ट करता ओके आतां म्हाका एक काम ना म्हणचें त्या कोणेंय म्हाका काम दिलें तें काम दिल्ल्या उपरांत हांव ताका मुस्तू रेस्पेक्ट करता हर एक पटेन ताका विजीट करतना हांव ताका गिफ्ट दिता काले मनी व्हरता कित्याक म्हाका एक रेस्पेक्ट आसा ताजे वयर तशें त्या कालार जेजू क्रिस्त सोमी जाल्यार मुस्तू लोकांक मरये वयर रेस्पेक्ट आहलो तशेंच उपरांत आयिल्ल्या देवाच्या सेवाक तांच्या वयर लोकांक रेस्पेक्ट आहलो तें रेस्पेक्ट तांणी कशें दिवचें म्हणून ती मेल्ल्या उपरांत रेस्पेक्ट कशें दिवचें म्हणून तांकां कळना देखून तांणी तांकां आराधन करचें सुरू केलें दीस वेता लोकांनी बायबल वाचचें उणें केलें आनी धर्मीक सभा कितें सांगता तें पातयेवंक सुरू केलें तशें जाल्ल्यान हे समजोणी लोकांक मुस्तू लोकांक मेळना म्हळ्यार सत कालेंगी आनी वायट कालेंगी म्हणलें एक सत तांकां मेळना तशें जाल्ल्यान हर एकल्या मनशांनी बायबल वाचूंक जाय आनी बायबल कितें सांगता तेंच तांणी पाळोवंक जाय बायबल सांगता देवा आनी मनशा मदें मध्यस्थ एकलोच आसा जेजू क्रिस्त मात्र तशें जाल्ल्यान आमी कोणाकी मध्यस्थ जावन आमी यूज करनो जो कोणाकी मरयेक जावन दी या संत भक्तांक जावन दी मध्यस्थ जावन यूज करनो आनी पॉल सांगता सांत पावल सांगता कोरिंथ्यांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता कोण जावन आसा अपोल्लोस कोण जावन आसा पॉल आमी उदक वचचें म्हळ्यार झाडाक उदक वचचें आनी देवान त्या झाडाक वाडावळ दिवचें तशें जाल्ल्यान आमचें प्रतिफळ आमकां सरकार मेळटा आमचें काम आमी करचें वय आमचें काम आमी करचें आनी आमचें प्रतिफळ देव दिता तशें जाल्ल्यान लोकांनी एक चड मान संतांक भक्तांक दिवचें न्हय खाली जेजू क्रिस्ताक मात्र दिचें तितलेंच तुमी सांगिल्लें सारकें हांव इल्लेशें ताका विवरण दिवंक शकता तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 2:5 वड सांगता देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच तो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त तुमकां मेळ्ळ्या वाशें तें उतार मेळ्ळें न्ही 5 तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 2:5 वड देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच तसो मनीस जालो जेजू क्रिस्त देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच आतां आमी समजूंक जाय मनीस आमच्या खातीर एकामेका खातीर मागोवंक शकता केदाळागी म्हळ्यार तो जिवंत आसा पर्यंत एकामेका खातीर मागयत आमी तुमच्या खातीर मागयत तुमी म्हज्या खातीर मागयत आमी तुमचे मागणे सरयत तुमी म्हजे मागणे सरयत आमी जिवंत आसतना आसता मुशार सपोज हांव मेलो हांवें तुमच्या खातीर मागोवंक जायना कित्याक हांव विशव घेवच्या जाग्याक हांव पावलां म्हाका आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हाका आनी संवसाराक कसलो संबंध ना थंयसर कसलें फेलोशीप ना थंयसर रिलेशन ना जीव ह्या संवसाराचो संबंध थंयसर तुडता ते फेलोशीप तुडता आनी हर एक मनशांचे मागणे एकच पटी आयकचे जाल्यार एका मनशान दैवीक गुण आसूंक जाय ताका देव जावंक जाय देवाक देव कित्याक म्हण आपयता हांव सर्वज्ञानी सर्वव्यापी सर्वशक्ती सर्वವನ್ನು ನೋಡುವವನು ಸರ್ವವನ್ನು ಕೇಳುವವನು ಅವನು सगळे म्हणजे आत्मस्वरूपानु नित्यಕ್ಕೂ ಜೀವಿಸುವಾತನು सस्ना जीवसो सशक्तिवन देव सर्व जाणवायन भरलेलो देव आणि हर एकी एकच टायमार पळोवचो एके टायमार आयकोसो देव आणि सस्ता जीवसो देव आणि पवित्र देव आत्मस्वरूप देव जावन आसा ताका देव म्हूण सांगतात तो देव मात्र एकलोच सगळ्या संवसाराचे मागणे एका टायमार आयकूंक शकता
एक पहिलं विषय. दुसरो विषय आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. लेवीच्या बुकांत 20वा वस्व 27वी बोळो मेल्ल्याचो संपर्क करूंक नजो म्हणून देवाचें उतर स्पश्ट रितीन सांगता. ओके. तिसरें जावन जेजू एकलो मात्र मध्यस्थ कित्याक गे म्हळ्यार रोमाकारां पत्र 8वा वस्वार 30 आनी 4 वळो रोमन्स 8:34 सांगता. ते वाच. ते अशें सांगता की जेजू मेलो आमच्या खातीर क्रुसार मेलो, तो जिवन जालो, स्वर्गारोहण जालो, देव बापाच्या उजव्याक बसला आनी आमच्या खातीर विनंती करता. कित्याक तो विनंती करता गे म्हळ्यार मेल्ल्यांतलो येद्दोळ पैकी मेल्ल्या मनशा पैकी उठलेलो एकलो मात जावन आसा तो जेजू क्रिस्त. तो मेल्ल्यांतलो उठला देखून तो मनशा मध्ये आनी देव बापा मध्ये तो मध्यस्थ जावन मागणें करता, विनंती करता. ते उतर मेळ्ळ्या वचता 8, 30 आनी 4. तांकां गुन्यांव करूंक कोणाक सांगतात क्रिस्त जेजू मेलो, जिवन जाला, देवाच्या उज्या कुशीन बसला आनी आमच्या खातीर विनंती करता. पण आमच्या खातीर जेजू क्रिस्त एकलो मात्र विनंती करता. हेब्रेवकारांक बरयलें पत्र 7वा वस्वार 25व्या वळीन ती आमकां पळोवंक आमकां मेळटा. जेजू क्रिस्त आमच्या विनंती करता. आनी पवित्र पुस्तकांत जेजू भायर कोणी मध्यस्थ आसा म्हणून खंय आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगना. पवित्र पुस्तक मात्र आमच्या बावडताचे आधार जावन आसा. जावं मोरी माय, जावं सांत खंयचे देवाक अर्घ त्या बऱ्या मनशां खातीर तांचे पात्र ते करून गेल्यात. आतां आमच्या पास्टर सांगल्या भशेन आमी धर्मदूतची कृत्यां 14 वस्वार काडात. हें उतर हांव कंप्लीट करूंक पळयता. 8 जावन 15 वळ वाचल्यार लुस्त्रांत एकलो पांगळो मनीस आसता आनी पावलांनी बर्नबास थंयसर वेतात आनी ताजे गूण जो असो बवार्थ पळोवन ताका थंयसर तांच्या मागण्या द्वारे पेकोवणी मेळटा. हे पळयल्ले थंयसर लोक कितें करता गे, अन्य जातीचो लोक कितें करता गे म्हळ्यार हांकां पाडे भेटोवंक बलिदान भेटोवंक हाडून येतात मन जातीक आनी हे देव म्हूण सांगतात. हेर्मेस म्हणून एक देव म्हूण सांगतात हांकां पावलाक आनी बर्नबासाक. हांकांच बली दित्याक हे देव म्हणून हांकां आराधन करचें पळयता. हे पळोवन पेद्रूक पावलाक राग येता. आपल्या आंगोसूर पिंदून कित्याक अशें करतात तुमी? आमी आयिल्लो उद्देश जिवान देवाची वळख तुमकां दिवंक, जिवान देवाच्या लागीं तुमकां हाडूंक, जिवात लोक देवाचे संबंद हाडूंक आनी ताजी सुवार्थ हाडून आयल्या, बाचेवाची सुवार्थ हाडून आयल्या. पूण तो आमी सुवार्थ हाडून आयल्या आमकां आराधन करतात त्या जिवा देवाक तुमी सोडटे आसात. आज संत जाला. कित्याक उतराचे जाणवे ह्या विणे हे परत जाते आसा संवसारांत. उतराचे जाणवे नातल्या निमती हे आमी जावचे आमी संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा. वाचा ते आमी सगळे वाचचे ना 14 आनी 15 वळी मात वाचा. पूण बर्नबासाक आनी पावलाक ही खबर आयकून आपली आंगोस्त्रां पिंजली आनी लोकां जम्या मदें प्रवचन ते बोब घालीत धांवले आनी म्हणाले, इश्टानो, तुमी कितें म्हणाशें करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचे बरे मनीस, पूण ह्या कुरड्या देवांक फाट करून अंतराळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तातूंत आसा ते सर रचलेल्या जिवन देवा थंय तुमी परता जाय म्हळ्यार सुवार्थ घेवन आमी आयल्या. पळया ते कितें सांगतात? सुवार्थ घेवन आमी आयल्या. पूण सुवार्थ कोण घेवन आयल्यात तांकां तुमी आराधन करूं सुरू केलें, तांकां मागणें करूं सुरू केलें, तांकां मान करूं सुरू केलें. पयलो उपदेश कितें सांगता? एकानेचा देवाक मान. निर्गमाचो बूक 20वा वस्वार 1 जावन 3 वडी. पयलो उपदेश कितें सांगता? एकानेचा देवाक मान. खंयचे रितीन आमी एकानेचा देवाक मान करना सांग? एकानेचा देवाक आमी खंयचे रितीन मान करना सांग? आमचीच आमी परीक्षा करची गरज आसा. तशें खातीर मध्यस्थ एकलो मात जेजू जिवंत उठला, तो एकलो मात्र देव बापा मध्ये आनी मनशा मध्ये तो मध्यस्थ जावन आमच्या सगळ्या खातीर विनंती करता म्हणून आमी त्या उतरांत आमी पळयता. मोरी माई कुडींत मेल्या. हांव इज्रायल गेल्ल्या वेळार तिची समाधी इज्रायलांत आसा. अजुनूय इज्रायल गेल्ल्या लोकांक कळटलें. तुमी इज्रायल गेल्ल्या लोकांक वचून हांगा जाल्यार तुमी विचारात, इज्रायल गेल्ल्या लोकां कडेन विचारा. थंयसर मोरये मायेची समाधी आसा. थंयसर तिका पुरलेलो जागो आसा. अजुनूय तो बरो करता आनी सामान दवरला. म्हळ्यार आमकां म्हाका शिकयलें कशें गे म्हळ्यार मोरी माय कुडी समेत सर्गार गेल्या. पूण देवाचें उतर सांगता कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 15 वस्वार 50 वळ सांगता, रक्त मांस देवाच्या राजाक बाद जायना म्हण देवाच्या उतरांत पळयता. मोरये मायची कूड गेल्ले इज्रायल गेल्ल्या गडे तुमी सर येत समाधी केल्लो जागो थंयसर बऱ्या रितीन तांणी सामान ती दवरलेलो आमकां पळोवंक मेळटा. हें कित्याक गे म्हळ्यार देवाच्या उतराची आमकां जाणवय नातल्या वरवीं आनी उतरां बयले आमकां पातयेवंक आमकां
ओताय करतात आम्ही पत्ते येतात लोक होय कित्याक उतराची जाणवाय ना देवाची उतराची त्या खातीर आमी देवाचे उतर वाचल्यार मात्र आमकां उतराची जाणवाय मेळटा. बावडता सत ह्या कार्यक्रमात भाग घेतला दोगांय सेवकांक हांव जेजूच्या नांवान वंदन करता. तशेंच मोगाचे आसतले टी व्ही वीक्षकांनो हे बावडता सता विशयंत तुमी जाणा ते आसात. देव तुमकां आशिर्वाद करून दी. मुखल्या कार्यक्रमात परत तुमच्या मुखार येता ते अनुसर पळया तुमी आसरे टी व्ही. धन्यवाद तुमकां.